गोंयभर तेणी म्हटलेला सकाळी फुडें तर खंयचो मोबायल उगडशी खंयचे हें करशी जाल्यार तिजो आवाज येता. तो बरें तिका एक स्पेशल हांव हें करता कित्याक ती अन्याया विरुद्ध झगडटा आनी अगेन्स्ट करंट म्हणटा प्रवाहा विरुद्ध तिजो सदांच हें आसता म्हणून तिका सॅल्यूट करप कशें दिसता. कारण अशी बायल मनीस गोंयांत तरी मेळपाक खूबच मुश्कील आनी म्हाका दिसता गोंयांत नंबर 1 आसतलो तिजो जी फायट सरकारा विरुद्ध करता. आणि सरकारा विरुद्ध फायट जेन्ना मनीस करता तेन्ना 10 फावटी ताका विचार करचे पडटा आपल्या अस्तित्वाचो पण तरी आसतना ती झगडटा. हे आमी सांगपाची गरज ना, तुम्ही प्रत्येकाने पळयला तिका. तशेंच सवेरा म्हणजे NGO तिचे अध्यक्ष आहात तितूनय तिणें अनेक बायलां भुरग्यांक आपलो न्याय दिवपाचो प्रयत्न दीस रात ती प्रयत्न करता. आणि तिका खूबशी एवॉर्डां गोंयांत तशेंच देश पातळीवरय तिका मेळयली आसा. आनी म्हाका आनीक सांगूंक काय दिसता की आमचो जेन्ना चोडना म्हाजे कडेन 2-4 ग्रूप आसले महिलाचे तेन्ना आमच्या विरुद्ध जे कोणी हें घातलेले बायलांक हें करपाक बदनाम करपाक तेन्ना तिजो आमकां हेल्प घेवचो पडलो. आनी ती स्वताहून आपूण घेवन तिणें मोठो आवाज उठयलो तो आमी आजुनूय आमच्या काळजांत धरून आसा. त्या बद्दल हांव तुका हांगासर तुका अनेकदां तुका देव बरें करूं म्हणटा. आनी आपलो आवाज बुलंद आवाज ह्या फुडें तूं आमच्या गोंयकारांक आमच्या गोंयां खातीर चालू दवरतली हितून कांय दुबार ना. आनी सांगूंक करता तुजो सुंदर विचार आयज हे माचयेर प्रकट करचे. तारा केरकर. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. म्हाजी फ्रेंड हे आमचे निवृत्ती पेडण्यापासून हांव केन्ना गेलेल्यार ते म्हाका पयलींच मेळटात केन्नाय आमचो रिपोर्ट ते हे करतात तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांव पाडेकर नवोच भुरगो आसा फर्स्ट हांव ताका पळयलां तर तेणें एक विचार जे मांडले खरेंच मनापासून एक अशें दिसलें की एक भुरगो आतांच तो न्हंयेन देंवल्लो आसा आनी ती न्हंय व्हांवोन खंय पर्यंत व्हरतली खबर ना. हेजे विचार हे कंटिन्यू उरपाक जाय आनी समाजाक लागून बरें आसना. आज विजयाक हांव देव बरें करूं कित्याक म्हणटा तेणें अशा मनशाक आमचो फ्रेंड फजलू जो रिपोर्टर आसा तेणें हें दिलें की थोड्या लोकांचो आमी सत्कार करुया अशें म्हणून आनी तेणें ताका रोखडेच मान्यता दिली. येस वील डू करुया कितें तरी. तेणें तो विचार केलो ना तो कोणाक हाडटलो कितें हाडटलो का हाडटलो कांयच विचार करनासतना विजयान सगळ्यान पयलीं ताका हय म्हटलें आनी हो धाकटोसो प्रोग्राम आमी केलो करतात आनी बरें दिसलें की विजयाचें जें काम आसा लोकांक सगळ्यांक भायर धाडपाचें. तुमकां खबर आसा गोंयांत खुबशे आमकां अशे जॉबाक लागून हांगाय आमकां पयशे दिवचे पडटात, भायर वयता जाल्यारय आमकां पयशे दिवचे पडटात आनी हांगा व्हडले स्कॅम जाता म्हण येता आनी थंयसर जो पयसो आमी दिले सुद्दां जॉबाक लागून कितें तरी आमकां मेळटा अशें म्हणून कितले तरी भुरगे हांगासून भायर वयतात आनी तो तांकां पोटा पाणयाक लायता म्हणून एक अभिमानाची गजाल आसा. जे सरकारा कडेन काम 100% जायना कोणाच कडेन 100% काम जॉब दितले अशें म्हणून ना. आज कारखान्यान तुमी पळयलें सेम तशेंच चल्लां. आपयतात कामाक आनी ह्या दिसांनी बोवाळूय चल्ला की काम मेळटलें अशें म्हणून ना. पण ज्या लोकांक मनान इच्छा आसता की आमी भायर वचून काम करचें जाल्यार तो ती फीस म्हणजे बऱ्या भशेन तेजे स्टाफ सगळे आसा ते वेवस्थीत काम करून त्या मनशाक परत परत कन्सर्न करप ताका आपोवप तेजे सगळे विचार मांडून घेवप तेच्या फॅमिली कडेन उलोवप हे सगळे जेन्ना करता तेन्ना व्हडले आमकां दिसता तो भायर धाडटा पण तेजे कडेन ती काम तो करता कसो तेजे स्टाफ करता कशे एखाद्या वेळार तेजेर आरोप येयले जाल्यार ताका कितले त्रास जाता हे तेकाच खबर आसा. आनी आज तो एक बऱ्या जेंचें नांव आसा ज्या लोकांनी फुडें सरून कितें तरी आपल्या गोंयांत नांव केलें आसा तेंचो सत्कार करता म्हणून हांव ताका खरें मनानसून अभिनंदन करता तेजें की ताणें एक बरो विचार हाडलो. आनी सगळे आमचो फ्रेंड अमर म्हणनाका विशाल म्हणनाका नितीन म्हणनाका ह्या सगळ्या आमच्या फ्रेंडांक सगळ्यांक दिसलें दामोदराक बी चेतनाक बी की चल बाबा हो कितें तरी दिता कोणाचे तरी बरो सत्कार करता जाल्यार हाका सपोर्टूय करचो अशें म्हणून दिसलें म्हणून हांव तेंचेय सगळ्यांचें अभिनंदन करता. म्हाका सत्कार करूंक हांवें पयलींच सांगलेलें म्हाका म्हाजो सत्कार जावंक जाय अशें म्हाका दिसना कित्याक हांव आज हांगा पर्यंत जें आसा तें लोकांक लागून आसा. हांवें केन्नाच म्हाजो विचार करूंक ना की म्हाका लोकांक कडसून कितें मेळटलें
ना केन्ना पैशाची अपेक्षा करूंक ना केन्ना खंय कोणा कडेन वचून कितें मागपाची हांवें अपेक्षा करूंक ना म्हाका खंय तरी कोणाक लागून हांव हें करतलें अशें म्हणून ना. सदांच हांवें अशें चिंतलां म्हाका कमी मेळ्ळ्यार जाता, लोकांक मेळोंक जाय. आनी हांव सरकारा विरुद्ध झगडटा ते बी एकूच आसा. सरकारान जर आज बरें काम केलां जायत आमी म्हणटा येस सरकारान बरें काम केलां. सरकारान जर वायट काम केलां आमी म्हणटा तेणें बरें काम करूं ना. हें कोणाक लागून आमी आमकां लागून करिना. आमचें जर आज नांव आसा, लोक आमचे आज न्यूज पळयतात, कितें पळयतात, कित्याक लागून आमकां पळयतात की आमी लोकांक लागून. आनी अशा लोकांक लागून आमचे मोटरसायकलवाली आसा ती हांगासून चेन्नई पर्यंत जम्मू काश्मीर पर्यंत ते मोटरसायकल घेवन गेले. बाय आमचे आसा हळदणकर ते इतले बरे शिकपाचे हे आसा, दुसरे आमचे सीमा आसा, दुसरे म्हणजे जी संवसारान कितें तरी बरी करतली आनी अशाकूच लागून सत्कार करप ही व्हडली गजाल. कोणाक तरी कितें हात उखलून दिवप हे मनान पटपा सारखें आनी कोणाक तरी आदर करप हे संवसारान खरें बरी गजाल आसा. आनी हांगा जे लोक आतां सत्कार मुर्ती आसा तांकांय बी आमी हे सगळे दिवन तेंचो हे करतले. हेंच्यांनी काम आतां कितें आसा न्ही केन्नाय कोणाचो एकट्याक एक सत्कार जालो म्हणटकूच ताका दिसता आपल्या सर्वांनी आतां कोण ना. सत्कार हो केलो म्हणून काम स्टॉप जावपाक जायना. काम हो कंटिन्यू उरपाक जाय. लोकांक लागून जेजून जावं आमच्या हितून सुद्दां गितेन सुद्दां म्हटलां सदांच तुका लोकांक कडसून कितें मेळटा तें पळोवं नाका, तूं लोकांक कितें दितले तें पळया. आनी म्हज्या बापायचें सुद्दां सदांच अशें उतर आसलें की तुका कितें मेळोंक ना म्हणून तूं रडो नाका. तुका फाल्यां कितें मेळटलें तेची अपेक्षा दवर. आज तूं तुज्या फुड्यान आसा तें कोणाक तरी दी आनी फाल्यांची तूं वाट पळय. काय नजो पूण तुका मेळटलें. जेन्ना आपूण हात उखलून अशें दिता न्ही अशें येवपाक वगत लागना. पूण अशें ओडचें न्ही मेळटलें आज ना फाल्यां आमकां. आमी आज जरी धाकटी आसा हांव जाल्यार म्हणटा हांव एक शुल्लक, हांव कांय न्हू गोंयांत. आतां तेणी सांगलें तशें आमच्या पालेकारान सांगलें. The talent and consultancy. From last 2006, I am doing this job, so sending to the youth to the abroad. Somewhere how we are the sources which they are helping to the government of India to decrease the unemployment. We are the register with the Ministry of External Affairs, Government of India. Those candidates wants to go abroad for their better future. They are contacting us. We are sending them legally. And from last 2006, I am doing this job. Here itself only, I am settled in Goa from last 2006. And all these things I am doing along with myself only. I am the one male. Rest entire women in power is with me in my support with all my family members. We are running the Basera restaurant. For only the women are working over there. All my daughters and families are working in there. Then we are having another project further known as Sai Nirmal Mahila Udyog, which is run by another woman, Rinkita. And then we are having Talent Hunt Culinary, where upstairs we are teaching the youth for the hospitality sector. So in this sector, they are learning from us only, like all hospitality sectors fields, and then we are sending them abroad. So under the one roof, they are getting all. Future plans, as sir has mentioned, that I am planning to open one security services over here with the name of Talent Spot. Within 2 months, we are coming with that one also. Once again, we will see you again over there as well. The future plans are more, and we will see how we can help towards the society. Thank you. Okay. आणि full and you have to felicitate as a guest, chief guest. ताराबाईचो आयज शाल, श्रीफळ, पुष्पगुच्छ घेऊन मोठ्या दबाजान हांगासर सत्कार जाता. श्रीकृष्ण असो येवन उलयतो. आतां उलय. मोठ्या दबाजान सत्कार करता. विजया मास्तर सत्कार जाता. आणि तशेंच स्मृती चिन्ह दिवन ते करता. सगळे घे, सगळे हातीन घे, सगळे घे.
थँक्यू. तसेच सृष्टी हदनकर, she has passed